बरे करूं सगळ्या साऊथाक जाऊं नॉर्थ गोवाक सुद्धा आणि तुमका रिपोर्टरांक जेन्ना जेन्ना आमकां म्हाका खंय तरी मिटींगेक वचपाक टायम ना जालो हांवें व्हिडियो करून तुमचे कडेन धाडले तोय तुमी वायरल केलो लोकांनी ताका आमच्या चॅनलाचेर बी ताका वायरल केलो आनी मना पासून लोकांची जी तिडक आसा आमी पयली पासून सांगत आसा की लोकांची तिडक आसा ही लोकांनी भायर काडूंक जाय म्हणून आनी तेच लोकांनी केले आपल्या मनान जे हे 10 वर्सां तिडक पळय ह्या बीजेपी सरकाराक लागून आसलेली ही तिडक लोकांनी काडले आनी म्हणूनच आज आमकां कॅप्टन बाबाक आमकां जैत मेळले आनी साऊथ गोवाच्या लोकांक हांव सॅल्यूट करतां कित्याक प्रत्येक फावटी प्रत्येक इश्यूचेर जेन्ना देशाचो कितें तरी प्रश्न आसता गोंयचो कितें तरी प्रश्न आसता जाल्यार हे साऊथ गोवा सदांच फुडें आसता सदांच जाल्यार सदांच फुडें आसता आनी हे लोक आपल्या मनानसून चिंतना हे तकलेन चिंततात आनी कितें करूंक जाय आपल्या देशाक लागून गोंयाक लागून कितें करूंक जाय हे ते लोक दाखोवन दितात तो आमकां बदनाम करपाक लागून अशें कोणाक कोणाक भितर घातले की आमच्या नांवान बोबो कितें करतात काक करतात अशें म्हणून सगळे नाका जाले बुरशीं उतरां आमकां उलोवंक उलयले आमचे नाका जाले आरोप येयले पूण लोकांनी दाखोवन दिले की कितलेय आरोप जावनी हे जे सोशल एक्टिविस्ट आसा हे उलयता लोकांचे दर्द पळय कितें आसा म्हणजे लोकांची तिडक कितें आसा हे सोशल वर्कर उलयतात आनी म्हणूनच लोकां पर्यंत हे आमच्यो ज्यो सरकार चूक पळय करताली ते आमी लोकां पर्यंत पावयले तेन्ना तेन्ना लोकांक आमी दाखोवन दिले आनी लोकांनी मनान ठाम निश्चय केलो की आमी कितें तरी ह्या फावटी वेगळे करतले म्हणून थोडेशे खंय तरी कितें तरी वयर सकयल जाल्या कारणान आमचे बाप खराब आसा ते येवंक ना शिकोन पूण आमकां दुख्ख दिसता पूण हेच्या फुडें आमी मिळून सगळे आनीकूय काम करतले म्हाका एक मुद्दम सांगपाचें आसा आमच्या प्रायम मिनिस्टराक तेंच्यांनी मुर्मुगांव तालुक्यान हाडलो त्या मुर्मुगांव तालुक्यान जे हाडले आनी छाती बुलेन बरे बरे झेत मारून गेले आपूण इतले हे हाडटलो लीड हाडटलो तितले लीड हाडटलो सगळे पोक्या पार जाले तुमकां सांगता ज्या दिसा इलेक्शन आसलेले त्या वेळार म्हाज्या लोकांक त्या चोराच्या त्या मावीन गुदिनाच्या चोराच्या लोकांनी चारशे पांच पुरो आमच्या फुड्यान बायक घेवन अशे फेरी मारून आमकां त्रास केले देवान आज दाखोवन दिले आमचो दामबाब आहा थंय त्या दामबाबान दाखोवन दिलो ज्या जाग्यार प्रायम मिनिस्टराची मिटींग जाली थंयसर लोकांनी ताका कचरो केलो म्हणून उगडास दवरा हांगा अमित शाहाक हाडले तेंच्यांनी थंय मातशे खंय तरी हेज्या बद्दल आसल्यांनी उलयले आज हांव तुमकां लोकांक सांगूंक सोदतां सदांच उगडास दवरा सोशल एक्टिविस्ट पळय आसा ते लोक आपल्याक लागून कोण काम करना हांव जाल्यार अजिबात म्हाका लागून काम करना म्हाका कितले फावटी लोकांनी धमकी सुद्दां दिवपाक कोणा कडसून अशें धाडले मोबायलानसून काय येवना कोण तरी तारा तूं पळया सांबाळा पळया तूं भोंवता तुमकां सांगता कॅप्टन सुद्दां कितलो चुरचुरतालो हांव रातचे बी भोंवता लोकांक सांगोंक बी हांवें ताका एकूच सांगलें तुजी जैत जाता जाल्यार आमचें म्हाजें मरण जाता जाल्यार म्हाका तयार आसा पण ह्या लोकांनी तुमकां सांगता साऊथ गोवा ज्या ज्या जाग्यार हांवें मिटींग केली ज्या ज्या लोकांक हांवें सांगलें त्या त्या लोकांनी आमकां बहुमत दिल्या सारकें जालें आनी आमकां खरेंच आज दिल्लीचे जो रिजल्ट पळयता आमच्या बाबान सांगले त्या प्रमाणे दिल्लीचो रोल रिजल्ट पळयता कितेंय जावं आमचे खंय तरी मातशे वयर सकयल जाले आसतले काँग्रेसाचे सगळे मिळून एकठांय येयले एकटोच छातीटोपणा एक अकेला लज दिसता अरे ज्या रामाच्या नांवांनी तुमी बॉब मारताली ज्या रामाक घेवन घेवन तुमी नाचताले ते रामान सुद्दां तुमकां रावणान सगळ्यांक पाड करून उडयले नाका तुमी आमच्या अयोध्यान सुद्दां तुमी नाका म्हणून तुमकां धुकलून घातली दुसरी आसा ती आमची सिलिंडर स्मृती पळय आहा तिका सुद्दां लोकांनी 1 लाखां वयर धांवडोवन दिले समाधान दिले ह्या पब्लिकान आमकां समाधान दिले एक्टिविस्ट कितें म्हणटा ते लोकांक आमकां बोटां लायताली हे एक्टिविस्ट कितें करता पयशांक लागून काम करता आनी कितें काम करता पण लोकांनी साऊथ गोवाच्यांनी आमकां सगळ्यांनी मान दिलो आमी तेंकां तुमकां रिपोर्टरांक सुद्दां हांव खरेंच मनानसून तुमी रिपोर्टरांनी जेन्ना जेन्ना हांवें तुमकां आझाद मैदानाचेर आपयले तुमी येयले आनी म्हाजो हांवें जे उलयले ह्या इलेक्शनाक लागून तुमी ते व्हायरल केलो ताका लागून तुमकां देव बरें करूंक